चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरे देखावे पोरचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टिव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज आमी एक खासा सोयरो आमच्या मदें आसा जाच्या आंगांत तरेकवार गूण आसात, जाणें आपले स्वताचे तियात्र बरयल्यात, संगीत केलां, कांतारां रचल्यांत आनी साबार साबार. म्हणटोच आयज आमी ताच्या घरांत आसा, ताचे लागीं थोडी भासाभास करून ताचो वावर एक कार्यावळी उद्देशी हांव तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतां. तेच बरोबर ताचो आख्खोच कुटुंब ह्या खिणांत आमच्या बरोबर आसा, म्हणटोच तांचीय तुमकां ह्या कार्यावळींतल्यान वळख जातली. हांवें तुमकां सांगलां ते भाशेन आयच्या कार्यावळींतलो आमचो मानेस्त एल्वीस ग्रेसियस आयच्या ह्या कार्यावळींत माय मोगाचो आनी उर्बेवरींत येवकार. बरें करूं तेतून बाब. खरेंच एल्वीस बाब, तुका मेळोन खूब बरें दिसता, कारण पयलेच पावटी आमी तुज्या घरांत पावल्यात आनीक तुजो आख्खोच कुटुंब आमचे बरोबर आसा, म्हणटोच तांची थोडी भोव वळख. ही म्हजी घरकान्न, चें नांव क्रसली ग्रेसियसचें नांव, ही धर्मापूरची. ही म्हगे मामी फिलोमेना, हो म्हगेलो धाकटो पूत मेबन ग्रेशियस आनी व्हडलो पूत रिजबन ग्रेशियस. रिजबन ग्रेसियस खंय तरी ही जी कला तुज्या भितर आसा ती ताकाय फावो जाल्या? हय, खूब खूब ताणें जायतो जायत वार केला मुशाल्ल्यान. जसो कॉलेज जात्री कॉलेज शिकता आसतना तो जाकोबा वाजोवंक लागलो, तेका चोयलो एक फावट वाजता आसतना तेंगे बँड आसलोलें आनी त्या बँडा ग्रुपान जाकोबागे चेडो आसलो. सो तेणें तेका आपल्या डॅडी सांगिल्लें अशें सायब बरो भुरगो बेज वाजयता, आनी तेका तेणें वयलो आनी मागीर जाकोब नक जालो तो कोण तो ते कोण सांगता एल्सा चेड म्हूण. तेणें म्हाका फोन मारलो, अरे एल्वीस तुगे चेड मरे आपल्या मेळ्ळो, खूब हुशार जालो. सो तो केलो तेणें. आनी तेगे मेन गूण म्हणटा तो म्हजे फाटल्या तेणें हांवें तेका ल्हान आसतना एक किबोर्ड शिकयल्लो बेश्टें हॅपी बर्थडे म्हूण. सो तेणें देवा जार्गां तेणें तो गूण आयज जायते भुरगे शिकोंक वयताय, पूण हो देवान दिलो गूण तो शिकोंक गेलो ना. हो गूण तेणें बसोन मोबायलाचेर वचोन कितको ट्रिकान कितको शिकोन वाजून तेका तियात्रां म्हण लागले तेगे फ्रेंड सर्कल आहाय ते, अरे रिजबन तूं बेज कॉट मारता इतू फास्ट कितू कितको येता ही आमकां तें येना, तूं जाणा म्हण टाक टाक करून. सो तेणें सांगलें एक तो गूण आहा तो देवान दिलो तो बेश्टो घेवन बसपा जायना, तो तूं बसोन जावो शिकोन जावो. सो आयज तो वाजलो, मागीर तो हेडा वाजपाक गेलो, हेडा वाजयले तेणें मागीर बँड ग्रूप केलो, तेमी बँडा वाजपाक लागलो. मागीर कोण आमगे सोयऱ्यां कोणागे मांदो ग्रूप आहा तींत गेलो, तेका वॉयसीस शिकयले तेमी. सो जायत आनी तेगे वावर आयज पासून चलता जायतो म्हज्या फाटल्यान. खरेंच खूब बरें दिसता. म्हाका दिसता तुज्या घरकान्नीचोय आदार तुका आनी तुज्या तुमच्या पुताकूय फावो जाला आसतलो. तर एल्विसाक तुवें तुजो कितलो सांगात दिला? बरो सांगात दिला, म्हाकाय चड खुशी भोगली कित्याक तो तियात्रान म्युजीक वाजता मग कोयरान इगोजीन सगळें. तर तुका दिसता की तुजो आदार तुज्या पुताक जायतो मेवला? हय, म्हाका म्हाका दिसता जायतो आदार मेवला म्हूण, आनी हांव चड खुशी कित्याक तो ल्हानपणी तान वाजून आपणाक एकमत उजा करून तो तियात्रान वाजता म्हूण. एल्वीस, तुजी माय आमच्या बरोबर आसा, म्हणटोच तिचोय थोडो भोव तुका आदार? हय तुतन बाब, आयज डॅडी मुगे ना 2-2.5 वर्सां जालीं स्वर्गीय आहा. सो डॅडी आनी ती दोगांय तियात्रां नाचपी, ती तियात्रां नाचतालीं, कांतार म्हणटालीं, एक्टींग एकदम बरें येयलें. आनी डॅडी आमगेलो सारको तो मावत ऑर्गन आनी कांतार म्हणपाक एकदम बरो. सो ती तियात्रान जायतें काम केलें तेणें, बरें एक्टींग केलां. आनी तीच डॅडीले मामीले गुणूच आयज एके भाशेन आम केले. आनी तें म्हाका दिसना आम ते केन्ना अशें भुरग्यांनी जायते भुरगीं पेरंट्सांगे बी आहाय ते गूण कांयच न्हू कोताय. पूण ते गूण जास्त करून ते गूण तुवें आज पासून वाडोवपा जाय, कित्याक ही कोला देव दिता तें फुंकोट दिता देणें, आनी तें देणें फुंकोट दिलें तें आमी दुसऱ्या फुंकोट दिवपा जाय. खरेंच एल्वीस आमकां खूब बरें दिसता, कारण जे भाशेन तुज्या मायक आनी पायक जे गूण आसले ते तुका फावो जाले आनी तुजे गोरकान्नी उदेशी तांकां वेव्हारान घालपाक सोंपेपणी जालें आनी तें तुज्या भुरग्यांकूय फावो जालें. तुजे मायचे लागच्यान थोडे भोव खंयच्या तियात्रांनी तूं न्हेसली तुका उगडास आसतलो? आमगे गांवां जाल्लो एक तियात्र जालोलो, एक तियात्र बरें काम केलां हांवें, बरें काम केलें. आनी म्हाका त्या दोणा एक बाणाले मेस्त्री आसलो तो म्हणपा लागलो म्हाका तूं तियात्रां यो म्हण. मगीर तिमान कितें सांगलें हांव तियात्र तेका बाय तियात्रान दाणाय तें केन्ना गेलें ना म्हण, पयले पाट्यान तियात्रान गेलें म्हण. म्हाका मुगे कांतार बी तेंका बरें लागलें, मुगे ताडो बाडो आजून म्हाका जाता अशें हांव म्हणटा अशें करून म्हणटा. खंयचें कांतार तुका उगडास आसा? दोन वळी. मोगान आसन बरें जिवी सुखी कोरें शितोळकायेचें वारें मोगान आसता पुरें बऱ्या मोगाचो फोड आमकां दितलो देव फुलां जाता तीं मोव पडून मोडबायलो दो. एल्वीस, ही इंस्ट्रुमेंटां आमकां दिश्टी पडटात, ही कोण वाजयता? ही सगळीं keyboard, rhythm guitar, bass guitar, मागीर ट्रम्पेट, मागीर मावथ ऑर्गन, सद्या मागीर चेडो हे सगळे वाजयता. मागीर हांव ट्रम्पेट आनी मावथ ऑर्गन, किबोर्ड, वायलन वाजयता, वायलन ना म्हजे कडेन, रिदम बेज आजून गेल ना. सो ऑलमोस्ट आमी सगळे वाजताय हांव आनी म्हगे चेडो रिजबन. तुमी सांगातान केन्ना तरी खंयचो असो प्रोग्राम केला? हय, सांगातान आमी फर्स्ट मोटे म्युजिकल शो केल्लो गेले ते क्रिसमसाक, आनी फूल सेट आमी हेजे केल्लें स्टेजीचेर, सावंड ट्रम्पेट तो किबोर्ड सगळें बँड आनी बाबा आसलें फूल सेट केलें. हो आमगे सारको मेन. आनी दुसरो गेले ते एका कोरेज्मा आमी तियात्र काडलो देवाचो हांव तुमकां रावता म्हूण. सो ते तियात्रा म्युजीक आमगे सगळें आमगे कंपोजींग, हांव ट्रम्पेट, बाब किबोर्ड, ड्रमर एकलो आनी बेज एकलो. सो म्हाका दिसता कोंकणी माचयेर गडे हांव नको हेज्या पयर कोणें वाजयलें जाल्यार पायगे तियात्र, कित्याक आमी दोगांय वाजपी कांतोरिस्त आमी, एक्टर्स आमी, सगळे कोताय माचयेचेर. पूण फर्स्ट टायम हे तियात्र आमी आमी दोगांयनी बँडा ग्रूप आमी केलो आनी एक्टरां नाचून जालें. एक उमेद आमकां बाराबो चेड आसोन हो तियात्र खूद आमगलो तियात्र आमी बँड वाजयलें, लोकांनी हितून शाबासकी दिला आमकां. सो म्हाका दिसना गो तूं तितून बाब तूं जाणा आसतलो, तुकाय म्हायती आहा. खूद तियात्रा डायरेक्टरान आनी तेगे चेड्यान तियात्र वाजयलो कोंकणी मातशें हांव नको आयज पासून कोणें वाजयलें जाल्यार हो आमी पयली कोंकणी मातशी वाजय जाली. कित्याक बाब सांगतालो जाता चेडे ट्रांपेट वाजताय म्हूण डायरेक्टर आहले आगुसनालो, पूण खूद डायरेक्टर आपल्या चेड्याक घेवन बँड वाजयता आपल्यागे तियात्राक हें हांव नको गोडे हे बाग आमकां फावो जालो आसतो पयलें. ह्या खिणांत आमी ही कार्यावळ फुडें वता आसतनाच तुमकां शाबासकी आनी मागता एक धाकटोसो म्युजिकाचो पाट वाजोवंक. एल्वीस, तुज्या भुरगेपणार तुवें पालकाचेर पयलोच केन्ना पांव दवरलो तुका घडये उगडास आसतलो? हय, पालकाचे पयलें हांव सुमार 7 वर्सां कितें आसलेलो, 7 वर्सां. सो आमगे एक गांवचो भाव तो लाजू मिरांदा म्हूण एक सरपंच आसलो तो. सो तेणें एक हें काडलो तो ताणें तियात्र बरयतालो, पयलीं सावन बरयता तो. तेणें एक तियात्र काडलो बावलें म्हूण, बावलें. सो तितून एक धाकटो रोल दिलो तेणें म्हाका. तुवें तुजे स्वताचे अशे कितले तियात्र बरयले? मुगेले सो आतां एक आतां रिसंट चलता तो लॉकडावनान बंद जालो तो कोरेजमाचो हांव तुमकां रावता, हो धावो तियात्र मुगेलो. सगळे मुगे तियात्र 10 तियात्र, तेंचे नांवां तुडगुडास कोता. दादलो, म्हाका साल्वार करात, तुमकां कितें जाय, प्रितूम आमचें दायज, हांव तुमकां रावता, मागीर दोरी म्हूण एक. सो इफेर म्हूण तो मुगेलो सारको बोर जाल्लो. तुका केन्ना दिसलें की आपणें तियात्र करचें? हांव तियात्रां ल्हान आसतना मुगे दादा तियात्र काडटा न्हू, सो आमगे आनी शेजाऱ्या आनी दोग जाण भाव भयण, सो तो एकटे भाव म्हज्या व्हडलो आनी भयण म्हज्या धाकली. सो तेदो मुगे दादान म्हाका कांतार बरयलें, सो ट्रियो. सो तेदो हांव तेगे, सो हांव बेजिकली हांवें तेगे तियात्रांक सो हांवें नाचपा स्टार्ट केलां. सो आम ते तियात्रां कॉमेडी करतालीं, मागीर क्रिसमसा प्रोग्राम आसता तेदो तो आमकां कॉमेडी दितालो. सो आमगे तिगांयगे सारकी कॉमेडी सारकी हिट वयताली सारकी, आनी ते आम धाकली आसली न्हू. सो मागीर ते छाटल्यान मागीर म्हाका दिसता हांवें 10 वर्सां आसतना तेणें म्हाका मागीर कांतार दिलें. सो आम मागीर तिगांय आम ट्रियो, सो आम थिंग हिंगा कावलोसी आम तिगांय ट्रियो म्हळ्यार आमकां कोण वळखता कित्याक आम सदां ती आम तिगांय म्हणून वयतालीं ट्रियो. तियात्र जेन्ना तियात्राचें मुज्ग वाजल्या उपरांत गोंयकाराच्या रोगतांत जें कितें आसा तें भायर सोदता. तुवें पळयलां आसतलें, पयलो पीस वाजल्या उपरांत लोक भितर सरोंक लागता, थोडे थोडे सुवातेर सारकी गर्दी जाता, आरे वाजय रे वाजय रे. सो ही उमेद ह्या संगितांतल्यान लोकांक येता आनीक जो तियात्र पळयता तो लोक आनीक आनीक खुशाल जाता. जेन्ना तुजो डाडाचो तियात्र तुमी दोगांनी सांगाताक वाजलो तेन्ना लोकांचो प्रतिसाद तुका कसो मेवतालो? म्हणजे लोक म्हणजे आम आजून आम तियात्र तितू अशें प्रोफेशनली गायले ना, बट आम जेन्ना आमगे तियात्र आम आमी गांवांत येवन गाताले. सो आतां आमी क्रिसमसा जेवन जेन्ना प्ले करताले जायत वाडे करताले न्हू प्ले, सो आमगे प्ले करप म्हळ्यार लोक सारको भोंवतालो कित्याक तें जाणा तेगे रायट आप कितें करून कॉमेडी बी, आमगे कॉमेडी स्टोरी सारकी सुपर्ब आसताली. सो जेन्ना आमगे प्ले आसताल्यो लोक सारको म्हणटालो आतां तुमगे केदो प्ले आहा, तुमगे बरें आमरे सारको सार आमचो आख्खो लोक भोंवतालो. सो आतां आमी तियात्र आमी आजून आमी हितू प्रोफेशनल स्टेजीचेर गायले ना, म्हळ्यार आमगे तियात्र इगोर्जे देखून येता म्हळ्यार आमगे सारको लोक सारको भोंवता. सो करमणे वारकासो देखून तेगे फ्रेंडाय ते थिंग तियात्र चोवपा येताय. सो म्हाका दिसता आम जरी तर प्रोफेशनल स्टेजीर गायलो लोकांक आमगे तियात्र खूब मानतले. एल्वीस, ह्या तियात्रांतल्यान तुका कसली खुशालकाय मेवता अशें दिसता? सो तितून बाब खुशालकाय म्हळ्यार एक कला जेन्ना एक देव जे गूण दिता, सदां म्हळ्यार देव गूण दिता आपल्या दवरपा न्हू, ते गूण दिल्यार तो तो गूण दुसऱ्यान दिल्यारीच तुका देव आनी देण्यान भोंवता. सो खुशालकाय म्हळ्यार मुगेलीं कांतारां बरोवप, क्रिसमसा एवरी आतां म्हाका दिसता हांवें धाकटे धाकटे प्ले बरयल्यार आतां 30 वर्सांचें कोंत केलें जाल्यार 30 इयर्स प्लस संदेशकारांगे प्रोग्राम आसताय तितून प्ले आनी प्ले म्हाका दिसता हांवें कितू 2-3 हजार प्ले बरयल्या कितें म्हूण टोटल केल्या धाकट्यो धाकट्यो. आनी मुगे एवरी प्लेयांत मोरल दिवप हितूलो सारको कित्याक लोक प्ले जालो म्हणटरी आनी मागीर तियात्र जालो म्हणटरी लोक रोकडो धांवन येता. तो तुका तियात्र बरो म्हणा तो लोक म्हणटा तुवें दाखयलें तें बरें आं, एकदम बरें दाखयलां. सो ती खुशालकाय तियात्रांतली आनी तूं नाचोन मेट म्हणटा ती दुसरो तुका जेन्ना येवन सांगता बरें केलें तितलें न्हू, म्हाका सदां दुसऱ्यांगे लोकांक जावप आसता तुवें बरें दाखयलां आनी तुगे तियात्रां आमकां बरो मोरल मेळा, बरें मेळा. सो ही खुशालकाय देव देखून म्हणटा न्हू, जेन्ना तूं दुसऱ्यांक कितें कोत जाल्यार उजवात आनी कितें दीत जाल्यार दया आतां दाखय नाका. सो खुशालकाय म्हणटा हे भाशेन आसपा जाय, जेन्ना तूं इल्लेशें दुसऱ्याक कितें दिता दुसऱ्या तर दुसरो मनीस हुशार जालो ती खुशालकाय व्हडली. आनी मागीर सदां तेश करून दिवप तियात्रांतल्यान एक बोर मोरल दिलो, लोक खुशाल जालो, हांव हॅपी. आयज मेरेन तुवें कितलीं कांतारां बरयलीं आसतलीं? कांतारां म्हगेली म्हाका दिसता हांवें कांतार बरयलें ती आनी कोणा मोडपा दिलें ती म्हाका सुद्दां म्हगे लायफान it will cross 500-600 जायते म्हाका भुरगे म्हणटाले. आनी कांतरा पासून हेका हांव ल्हान आसतना बाबा तेंकां ट्रियो म्हूण गातालो. मागीर म्हगे दुसऱ्या चेड्याक तेंकांय लिटल चॅम्प्स म्हूण ट्रियो करता आनी ट्रियो जालो म्हणटरी लोक तेंकां मागीर पयशे दी. आनी एक पाटी म्हाका आमगे फ्रेंड म्हाका म्हणटाले एल्वीस तूं आरे तूं येसो कांतार बरयता तुगे कांतार म्हळ्यार येसोली तूं सिडी कित्याक काडना तुगे कांतारान कितलें जालें मरे 500, 600, 700 ल्हान. हांव बाबा तो सिडी काडपाक सद्या म्हाका फायनान्शियल जायना पूण हांव कांतार मोडटेजेरीच आनी लोक दित तेजेरीच हांव हॅपी आहा. आतां पालकाचेर न्हेसता आसतना आमी पळयतात थोडे भोव कलाकार आमकां आवडटात. जेन्ना तूं दुसऱ्याचें तियात्र पळयता जावं भुरगेपणी तूं तियात्र न्हेसून आयला तुवें कोणाक एक देखीचो नमुनो कसो तुज्या मनांत घेतला? तियात्रा मदें देखीचो नमुनो म्हळ्यार हांवें आदले तियात्र चोयले न्हय. आतां तियात्रां तुका देखीचो नमुनो म्हळ्यार म्हाका सगल्यान बरेंशें लागत म्हणटा तें सारकें सिंपल आनी बरो देखीचो दिसतो एक्टींग दिवपी म्हणटा तो आमगे बाब रोजफन. सो तो तेगे नमुनो तेका कित्याक म्हणटा सिंपल एक्टींग तेगेलें सिंपल एक्टींग आनी बरें तेगे उलोवप बरें आनी बरें कोन्न. पूण दुसरें तें केन्ना तूं ओवर एक्टींग करता न्हू तेन्ना तें बरें दिसना. देखून हांव मागीर बाबा तेंकां एक्टरान तेंकां सांगता तूं एक्टींग करता जेन्ना तूं घरांक तूं जियेता तें थिंग दाखोवपा जाय तूं बिस्तो उडी मार वचनाका. सो रोज म्हजी मोती एकूच नमुनो म्हणटा रोज फन आज पासून म्हजी मोती आहा आनी बरो इश्ट तो म्हगेलो is veg very simple. आनी तो आपूण तियात्र जास म्हूण वो थिंगा माचयेचेर रावन व्हडलें व्हडलें कोन्न दाखयना. He goes for the simple way बोत दिता लायक आज पासून तो म्हगे नमुनो म्हज्यान म्हणपा जाता. एल्वीस आतां जायतीं कांतारां तुवें बरयल्यांत म्हूण सांगलां म्हणटच आमच्या ऑडियन्साक एक दोन वडी तरी खंयच्याय कांताराच्यो. सो जायत बरी मोरली कांतारां आतां धाकटें कॉमेडी कांतार आसलो मुगडे हें जायतें मेळटें म्हाका. आनी भुरगो तूं आतां जाणा तितून बाबा आयज संवसारा म्हणटा मोबायल पळय म्हणटा मोबायला लागून म्हाका सुद्दां 80% आमकां काबार 20% आहाय तें म्हाका सुद्दां मोबायल बरें यूज करताय पूण 80% हांव म्हगे भुरग्यांक सांगता मोबायलाचेर आहाय तेन्ना टेक ओन टायम बरें आहा तेन्ना म्हणजे बरो यूज करय फावो तो वेळ घे फावो तो शिकपाचेर. पूण हांव चोयता जे मोबायलाचेर चोवपाक गेल्यार काजरां गेल्यार काजरां येदीशीं भुरगीं आमी येदेशे आसतना काज आख्खे काजार नाचताले पण काजरां गेल्यार भुरगीं आहा ते मोबायल बायल एक मोबायलाचेर घोव एक मोबायल मोबायल लादीन हांव सांगता लादीन आमगे देवस्पण तेंका जाता ती लादीन आज पासून बाब आसल्यार आमगे फर्स्ट सायड आमी लादीन म्हणटाय. लादीन गेले जाल्यार धाकटे भुरगे व्हडले भुरगे मोबायलांचेर. सो हें म्हाका दिसता मेळटा म्हाका एक तेजो एक वेर्स आनी कोरस म्हणटा. जम्बो जम्बो वाना दिमाग में सुकलो पाना मोबाइल क्या है जमाना क्या करे रामा रामा तकलेंत आमचे कांयच ना भितर मोबायल जायो दवरूं दुकोर मनशान आतां मनशाक ना रे वालोर मेंदू आमचो जाला फातर दुवेक नोकिया मोबायल जायो पुताक सॅमसंग जायो वोडाफोन पायक जायो मायक सोनी एरिक्शन घराना रे रशन दुंवर मोबायलांचो मागीर जेवण रांदता जेतान मोबायल घेवन आतान निस्तें हायलें माजरान गो भोंवता बाबडो बाजरान कांयच रेडी ना घरान बसों वयता बारान. एक कॉमेडियाचें म्हणटच हे विचार समाजान जें कितें घडटा ताचेर तुवें मुखार. तर ह्या फुडली तुजी आतां लॉकडावनाक लागून जावं ह्या कोरोना दुयेंसाक लागून जायत्यो आमचेर आडखळी आयल्यात तरी आसतना ह्या फुडें तुजो न्यू प्रोजेक्ट कितें आसतलो? आतां म्हगेले एक गिफ्ट ऑफ गॉड म्हूण एक तियात्र बरोवपाक कॉमेस केला आनी हो देखून कोरेज्म आसलो तो म्हगेलो 2 स्टेज जाल्ले एक आमगे गांव एक शिरोडा आनी 5 स्टेज इन हँड म्हाका आसलोले आनी बोर्ड बी सगळे लायिल्ले. म्हणल्यार तें जावं कितें जावं तो पोतो भायर सोतो मुगेलो. आनीक आतां हांव प्रोफेशनली भायर सरोंक वता कित्याक आतां मुगे आनी सगळे तियात्रिस्ट जावं एक्टर्स सगळे आवडटाय म्हाका. कॉमेडी सॅली जात पाट म्हणटा म्हाका एलवीस तूं तियात्र काड आपल्या सांग आमी आय तेन्ना तुका आख्खें सेट घेवन येता. सो म्हाका आज पासून कोणें सेट म्हाका हांवें मागील जाल्यार सगळे एक्टर येताय सगळे आवडटाय कित्याक आमी गांवाक संतोशार कसो एवरी इयर आमी तियात्र फेस्टिवल करताय माया म्हयन्यांनी 3 तियात्र करताय. सो म्हाका अशें तियात्र काडपाक कितें मुगे काडोवप हांव जाणा आज पासून लोकांनी म्हाका तियात्र काडले कांतार बरयली प्ले केली ल्हान सोन आज पासून म्हाका तितून बाब उगडास ना कोणें म्हणलें एल्वीस हें तुगे कांतार बरें जावना मरे ही मातशी प्ले बरी जावना मरे हें केन्ना वतार आयकिल्लें ना. ल्हान सोन म्हूण तेन्नाच टू गूड शाबासकी बरो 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 तेन्ना आपणें एक गिफ्ट ऑफ गॉड एक तियात्र आमगेलो it's based on सारकें म्हणजे बाबा शिवताचेर आनी म्हाका तेसलो ग्रूप जो युथाचेर कित्याक जायत पडय न्हू हें जाता भुरग्यां मदीं इल्लीशी चूक जाली जाल्यार भुरगीं पेरंट्सां सांगून भिताय डॅडी सांगिल्लें जाल्यार आपल्या लॉस जातली कितें जातलें आपल्या घराब्याचें. आनी मागीर पळय सदां भुरग्यांक सांगताय बाबा घरान कितें जावं तुमगे आतां भुरगीं वाट तुमकां चूक जाली आमकां सांगाय आमी आहाय. सो हो गिफ्ट ऑफ गॉड मागीर मुगे येसो हे भाशेन बसयलो आहा इल्लीशी चूक जाता तेंगे ग्रुपा भुरग्यां मदें आनी भुरगें तें आपल्या डॅडी नांव पिड्या वता म्हणून तो चेडो मागीर पळय सांगो सोदना एक चेडा मद कितें जाता तेंगेलें. हय हो आमी आमी तियात्र पळयल्या उपरांत हें सगळें आयकुचें. आतां दुसरो कोणूय तर भायर सरलो जाल्यार ही कॉपी जावंक शकता. हय जावंक शकता. खरेंच एल्वीस तुमी दोगांयनी तुमचो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आनी तुमचे थोडे भोव चिमटी मारून तुमचे विचार म्हाका लोकां मेरेन हाडूंक सहयोग मेवलो. खेरीतपणी तुमच्या वेळा पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं. आनी इल्लोसो एक काब्जाच्या आदी एक एक लोकांक हांव सांगूंक सोदता तूं जें बाब तुकाय पुलिसां देव बरें करूं आनी देव बरें करूं म्हणल्यार आमगे बाब नेटी मुगे फ्रेंड सो तेचे उद्देश आयज तूं आमच्या मदें पावलो आनी वार आमगेलो फुडें व्हरोन पावलो. सो धाकली मॅसेज दिवपाक वता आमगे सगळ्या भाव भयणांक केसले गूण तुमकां दिले जाल्यार तुमी वयर काडचे आनी चड भुरग्यांक जायते भुरगे आयज मातशें नाचोंक सोदताय म्युजीक वाचोंक सोडून पेरंट्सां तांकां धाडाय सो तेमी धाडचें आनी लोकांक जात तें बरें कित्याक आयज हें कोरोना दुयेंस जालें जाल्यार लोकांनी म्हाका दिसता देवान एक आमकां एक लेसन कशें दिलां मनीसपण म्हणटा संवसारान कितको आसपा जाय तें. सो हें सुद्दां काबाक सांगूंक सोदता हेंच लिसांव आमी शिकचें आनी संवसारान खंयचे वाटेन टॅलंटा वाटेन जावं वावरा वाटेन जावं बरें तें दिवचें आनी कितें बरयता तेन्ना लोकांक बरें दिवचें कित्याक आयज जायते तियात्र हांव चोयता दूख भोगता म्हाका मोरल आसना जायत फावटी तितून मोरल आसना कांय आसना पूण आमी केन्ना कोण खंयच्या डायरेक्टर आमी सांगिल्लें ना पूण हांव मागता ते डायरेक्टरां कडेन फकत लोक येता म्हणून पयस कोच न्हू आदले तियात्र आमी जाणा एम्बॉयर ते सगळे आसतना झांसी बा तेंगे तियात्र म्हणून हांव देखून ते पयलीं तियात्र जायतो रोटालो आतां हांव जायत पाव म्हणटालें तियात्र चोयले हांव म्हणटा कितें वचना कितें हांव ती स्टोरी पयलीं जाणा तें आनी कितें जाता तें. सो मागता सगळ्या आनी बरोवप्या लागीं कितें दिता तें लोकांक सदां म्हणटाय रुचीक दी थोडें दी गिव समथींग गूड आनी हें बरोवन सदां वचो आनी हे भाशेन आमी सगळे तियात्रिस्तांनी एकवटान रावन जात तितले लोकांक बरें दिवपाक आमचो वावर फुडें व्हरोंक आयज देवा लागीं मागता आनी तुकाय तितून देव बरें करूं म्हणटा हो आमचो वावर आनी जें आमचें कितें केलां तें मातशें हाडूंक तुजो सहकार आमकां जायत मेळ्ळो देखून देवान तुजेर आमच्या कुटुंबाचेर बरोबर आशिर्वाद घालो. एल्विसा सांगाचाक आयची माणकां मतें कार्यावळ सोंपयता आसतना इतलेंच की जे भाशेन म्हटलां की सदांच आमी दुसऱ्यांचें बरें चिंतचें लोकांक बरें दिवचें हाचेरूच आयची कार्यावळ हांव हांगा सोंपयता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेवस.